नाव कितें तुमचें? सुजन रॉड्रिगीस, आरांबोलचे. आयची गेम तुका कशी लागली? आयची गेम टफ आहली, कित्याक ग्रावंडय मातसो निगो आहा, सो जायना आहली गेम. तरी आसतना we score 3, सो बरें जालें. तुजे फ्युचर्स प्लॅन्स कितें आसा? कांय ना, फुडें आय एस एलाक खेळपाचें. आतां सवकास सवकास वयर सरता. आतां प्रो लिगाकूच सायन मारल्या. सो सवकास सवकास देवाच्या हातीन. आयज पावसाक लागून चडशे टाप जालो, चड पावस जालो अशें कितें? हय, चड पावस जालो आनी उदीक वता न्हू ग्रावंडार, सो मातशें लेवल जाल्यार आनीक बरें जातलें जालें. दुसरे तुमचे ऑपोनंट सावथाचे आसात, सांजो आर्यल, तांचे उद्देशी तूं कितें म्हणटा? हय, पळोवया कितें जाता तें, कित्याक ग्रावंड मातसो बरो आयिल्ल्या काय आमकांय खेळोंक बरें दिसता, कित्याक आतां आरंबोलानूय आमी पावस सगळेच खेळटा न्हू शेतान सगळें. सो पळोवया आतां फायनली कितें जाता तें. तुजी मॅसेज कितें दुसरे भुरगे जे फुटबॉल खेळतात तांकां, यंग बडींग स्टार्स, मॅसेज कितें दिता तूं? खेळोन खेळोनूच वयर सरपाचें आनी फ्युचर ब्रायट करपाचें. Okay, all the best for the finals. Thank you. Thank you. Goa Qatar. Jersey sponsored by Mr. Gio Fernandez, proprietor, Club Goan Cafe. पांच फुटबॉल आणि नेटां दिवपी काना बेनावली village panchayat. Best discipline team from Mr. Anurag Benavli. First scorer of the final इनाम दिवपी मिस्टर सालिनो फेर्नांडीस, बेनावली आणि club member. Best midfielder of the final इनाम दिवपी mister Conrad Barreto, sporting club member. Surprise prize for the tournament दिवपी Coco from Benaulim. Best defender of the final इनाम दिवपी Grayson Fernandes उर्फ Goku, ex-football player. Upcoming player of Benaulim इनाम दिवपी Comet Lightning Mr. Mariano. आणि best goalkeeper of the tournament इनाम दिवपी कॉन्स्टांटिनो de Lavande. आमकां सगळ्यांक क्लबाच्या वतीन देव बरें करूं दिता.